बुधवारा सकाळी खांडेपार जाल्ल्या अपघातांत एकल्याक मरण आयले. फोणेचे पुलीस निरीक्षक सुदेश नायक हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण मयत गोवा पुलीस खात्यान कामाक आसलो. ड्युटेर वयता आसतना सेल्फ अपघातान ताका मरण आयले. झाडार जोरान धपको दिल्ल्या कारणान तकलेक दुखापत जावन तांकां जाग्यारूच मरण आयले. पुलिसांनी जाग्याचो पंचनामो करून कूड गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत धाडून दिला. मयत साखळी विठ्ठलापूर हांगसर रावपी अशी म्हायती मेळ्या. णवांक आमकां इन्फॉर्मेशन आयलें फोंडा पुलीस स्टेशनार की हांगा खांडेपार एक एक्सिडेंट जाले म्हणून, आनीक एक सेल्फ एक्सिडेंट जाला आनी तातूंत एक इंजर्ड आसा म्हणून. सो म्हजो हेड कॉन्स्टेबल जितू आनीक योगेश मांद्रेकर हे स्पॉटार आयले. आनी पळयत जाल्यार एक पल्सर मोटरसायकल रस्त्या सायडीच्या रस्त्याच्या 2 मिटराच्या भायर आसली, ताका मोकलेडेन आसा. आनीक ताजो मोटरसायकल स्वार आसा तो हितूंत ऑन द स्पॉट एक्सपायर झालो. सो बारीक तर आमकां कळ्ळें ताजें नांव जावन आसा वासुदेव प्रकाश नायक, विठ्ठलापूर साखळे हांगसर रावपी. आनी तो आमचो पुलीस गोवा पुलीस खात्यांतलो. आनी मडगांव तो नोकरी करतालो, ड्युटी आशिल्लो. आनी ताजे मोटरसायकल नंबर ZA09M3382 पल्सर मोटरसायकल जावन आसा. आनी बिकॉज ऑफ द हेड इंजरी ही एक्सपायर्ड ऑन द स्पॉट. चड करून ड्युटी वचपाक वताले दिसता. मडगांव हय, मडगांव सेशन कोर्टा तो DMFDचे फ्रिस्किंग करपाक थंग तो ड्युटी करतालो. गोटीवी खातीर संदीप पालकर. बंजारा आनी लमाणी लोकां सयत गोंया भायल्या लोकांचो वावर दिसान दीस वाडत आसा. भायल्या लोकांचेर निर्बंध घालपाची गरज आसा. भायल्या लोकांचेर निर्बंध घातले ना जाल्यार आंदोलन करपाची शिटकावणी रेव्होल्युशनरी गोवन संघटनेन दिल्या. गोंयकारपण जगपा खातीर कांय तरणाट्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन संघटना स्थापन केल्या. लमाण्यांचेर कारवाय करची अशी मागणी पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकर हांणी केल्ली. हाचे उपरांत कांय लमाण्यांनी बाबू आजगांवकराचो निषेध केल्लो. आमी कोणाचेच समर्थन करिना. राजकारण्यांनी भायल्या लोकांक आश्रय देऊन वोट बँक तयार केल्या. हाका लागून भायल्या लोकांचो आंकडो वाढत आसा. कांय जण बेकायदेशीर वेवसाय करता. बेकायदेशीर वेवसायांचेर कारवाय जावपाक जाय अशी मागणी ह्या संघटनेन केल्या. फाटल्या दिसांनी आमचो पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकरान एक स्टेटमेंट केलो की जे बिचांचेर लमाणीज आसा तांकां लमाणे काडटलो. बाबू आजगांवकरान स्टेटमेंट केलो. आनी मागीर बंजारा समाजाचे जे लिडर आशिल्ले तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी सांगले की बंजारा समाजाचेर जर अशें कितें जायत, म्हणजे अन्याय अत्याचार जायत जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले, आमी हें करतले, आमी तें करतले. आमी आयज त्या उपरांत मागीर आमचो फेसबुका वयल्यान बोवाळ जालो की काल नायजेरियन आनी फाटल्या तेंपाक येवन आमचेर गोंयकाराचेर शेक गाजयलो. आयज लमाणी मुखार जाल्ल्या, फाल्यां आनी कोण तरी येतलो. आनी गोंयकार सुशेगाद आसा हेचो अर्थ की ते धमक्यो दितले आनी आमी सगळे गोंयकार वगी रावतले. पूण हांव म्हणटा की आमी बाबूच्या समर्थनानूय येवना. आमी म्हणटा बाबून, आमी सगळ्यांत पयलीं म्हणटा बाबू आजगांवकराक तुमी वोट बँको ज्यो तयार केल्या तितून लमाणीच आसा पळय, ते बाबून आपल्या पांया कडेन पयलीं पळोवचें आनी मागीर स्टेटमेंट करचो. लमाणीक काडटा आतां ताणें स्टेटमेंट केलो, बाबू आजगांवकरान स्टेटमेंट केलो. ते आमी समर्थनूय करिना. आमी सांगता की बाबूक तुज्या सरकारान आसा त्या लोकांनी वोटिंगाच्या वोट बँक करपा खातीर कितले लमाणीस, कितले भायले लोक आसा ते पयली तूं पळय. आनी त्या बंजारा समाजाक आमी सांगपाक सोदता की तुमी वूट सूट गोंयकारांक ग्रांटेड दवरूं नाका. आमी गोंयकार सुशेगाद हेजो अर्थ आमी आळशी न्ही. जेन्ना सुशेगाद गोंयकार उठ्ठा तेन्ना कितें फुट्टा पळय तें कळटलें. कारण आयज मेरेन गोंयकारान सगळें सोंसलां आनी सगळें वगी रावल्या. सो ह्या विशयाचेर आमी फेसबुकाचेर एक स्टेटस घातलो पंकज कुडचडकारान. ताचेर आमी लायक मायंडेड पीपल आहा तांच्यांनी अशें म्हटलें की आमी फेसबुकाचेर बसून कितें करुया. जर आमकां जर तिडक कितें आसा जाल्यार एटलिस्ट एकी कडेन मेळुया आनी आमी कितें करपाचें गोंयकारा खातीर. अशें भायले कोण येवन स्टेटमेंट दिता तांच्या खातीर कितें करुया म्हूण आमी जमले. आनी मागीर रेव्होल्युशनरी ग्रूप म्हणटा तो ह्या तेवूय आयले आनी म्हणपाले आमी ऑलरेडी सुरू केला. आतां दोगांचो विचार असो आशिल्लो की गोंया खातीर, म्हणजे गोंया खातीर कितें करप, गोंयाच्या अगेन्स्ट जर कोणें उलयता आसत जाल्यार तांकां बाबा त्या त्या वेळार जाप दिवप. आयज बंजारा समाजाक कोणें जाप दिवना. सो आमी गोंयचे यूथ एकी कडेन आयले आनी आमी सांगपाक सोदता उट सूट धमक्यो दिवपाच्यो बंद करात. कारण गोंय येयात, तुमी हांगा रावात, जोडात आमच्या बरोबर. गोंयकार कशे जावन रावात
पूण गोंयकारान गोंयकारांचे रस्त्यार देंवतले आनी हें करतले तें करतले ह्यो धमक्यो. जर नॅगेटीव गजाली आनी एंटी सोशल एलिमेंट्स जर आयज तकली वयर काडपाचो प्रयत्न करता आनी जर ते सक्सेसफूल जाता आसत जाल्यार दोन कारणां. एक, प्रत्येक गोंयकार चित्ता दीस इज नॉट माय बिजनस. दुसरें म्हटल्यार ते पुलीस पळोवन घेतले, ते सरकार पळोवन घेतले, आमकां कितें पडलां. 15-20 दिसांनी जेन्ना अश्यो गजाली घडटा तेन्ना तोच गोंयकार उठ्ठा आनी म्हणटा की भायले आयले गोंयचे आपचे कॅप्चर केले अश्यो गजाली घडटा, इलिगल इतले घडटा. फेसबुकाचेर उलोवन सोशल मिडियाचेर उलोवन कांय फायदो ना. ट्राय करून पळयलें, आतां एक स्टेप मातशें मुखार या की जे प्रत्येक कम्युनिटी गोंयान येता पीसफुली धंदो करता, पीसफुली धंदो करात, लिगली धंदो करात, प्रॉब्लम कांयच ना. इंडियान कोणूय वचूंक शकता, करपाक शकता. गोंयकार अजून ह्या लेवलाचेर येवंक ना की जेन्ना महाराष्ट्रान कोण भायलो येवन महाराष्ट्राच्या धंदो कोण करता तेंकां त्रास करता आनी सकाळीं वचून तेंकां मागीर मारहाण जाता, तितल्याचेर कांय गोंयकार अजून पावना. गोंयकार सोंसता. जितलो आमचो पेशन्स आसा तितल्यांचो आमचो फायदो घेवं नाका, इतलेंच आमचें म्हणणें. जितले लोकल, नॅशनल आनी इंटरनॅशनल जे एथनीक ग्रुप्स आसात जे गोंयान येतात खुबश्यो कारणां खातीर, मेड बी हॉलिडेज, मेड बी तेंच्या कामां खातीर, धंद्या खातीर, वो लिगल करात, तशें कांय प्रॉब्लम ना. इलिगली येवन गोंयान आमकांच टर्म्स आनी कंडिशन्स घालूं नाकात, आमकां धमक्यो दिवं नाकात. बिकॉज हो जो आमचें राज्य आसा, हें जें आमचें गोंय आसा, तें प्रत्येक गोंयकाराचें आसा. आमी सगळ्यांक हॉस्पिटॅलिटीचो एक चान्स दिता, हेचो अर्थ असो न्ही की तुम्ही येतले आमचेर शेक गाजयतले. खंय तरी हें आतां बंद जातलें आनी प्रत्येक गोंयकाराक इतली विनंती की प्रत्येक गोंयकारान जागे जावचे. प्रत्येक पॉलिटिशनाक ही एक विनंती आसा, रिक्वेस्ट आसा की वोट बँक्स जे तुमी करून दवरतात आनी तेंकां जे पोसतात ते मातशे खंय तरी थांबपाक जाय आतां. आनी जो इन्फ्लक्स गोंयान चालू आसा, जितले कोण भायले येतात तितलेर मातसो कंट्रोल येवपाक जाय. आनी एक गजाल जी अशी घडटा की गोंयान येवन येवन लोक कितलो येतलो आनी कितले आमी सस्टेन कर. गो टीव्ही खातीर रविंद्र दळवी. भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शहा आनी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांचो भाजपान केल्ल्या गौरव सुवाळ्याचेर काँग्रेसीचे सरचिटणीस गिरीश चोडणकर हांकां टिका करपाचो कसलोच अधिकार ना अशें उपसभापती मायकल लोबो हांणी पत्रकार परिषदेंत सांगलें. अमित शहा हांणी देशांतल्या राज्यांनी भाजपाचें सरकार हाडपाक खर कश्ट घेतल्यात. तशेंच मनोहर पर्रीकर हांणी केंद्रीय संरक्षण मंत्री पद सोडून गोंयांत येवन गोंयचें मुख्यमंत्री पद सांबाळून गोंयचें सरकार घडयलें. भाजपा खातीर दिसरात कश्ट करपी फुडाऱ्यांचो भाजपान गौरव केलो जाल्यार काँग्रेसीच्या पोटान दुखपाचे कारण ना असे लोबो हांनी म्हटला. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी जनरल सेक्रेटरी श्री गिरीश चोडणकर हॅज क्रिटिसाइज्ड द बीजेपी इन गोवा अँड पर्टिक्युलरली द फेलिसिटेशन जे आम्ही फेलिसिटेशन केला अमितजी शाह आवर नॅशनल प्रेसिडेंट फॉर बीजेपी अँड फेलिसिटेशन ऑफ आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर. हें खंय तरी फ्रस्ट्रेशन भायर सोदता काँग्रेसाच्या हितूनसून, ऑफिसांसून. आनी हो जनरल सेक्रेटरी जो आसा तेंचो, ही हॅज नो रायट टू क्रिटिसायज अ पर्सन लायक मनोहर पर्रीकर हू हॅज बीन इलेक्टेड एज एन MLA 5 times एन्ड 4 times चीफ मिनिस्टर. बीजेपी हॅज फेलिसिटेटेड अमितजी शाह फॉर सक्सेसफुली ब्रिंगिंग 4 states अंडर बीजेपी रूल. आमी 5 states ज्यो इलेक्शनांक गेल्यो 4 states आमचं सरकार येयला. गोंयान आमचं कोलिशन गव्हर्मेंट येयल्लो आहा बीजेपी लेड. सो दीस मॅन हू थिंक्स दॅट ही हॅड द नंबर्स or Congress had the numbers, he is frustrated today and he is just to ek maka is the goyanche lokang ek time pass kashe media kade uloit asta kide kide uloita te anok jo jar tenje kade number asle jale teni oron 21 numbers teni oron governor kade diung jan. We had waited that if they were giving the numbers ते जो तो लेटर ऑफ सपोर्ट दिता जाल्यार आमी ऑपोजिशनान बसपाक रेडी आसले. बट द कोलिशन पार्टनर्स हॅड फेथ इन मनोहर पर्रीकर. गोंयच्या मोगा खातीर मनोहर पर्रीकर आयज डिफेन्स मिनिस्ट्री सोडून गोंयां येयल्लो आहा. तो आयज म्हणटा की ताका डिमोशन मेवला ना.
दीस इज ओन्ली फॉर द लव ऑफ गोवा एंड गोवन्स. गोंयकारा खातीर तो येयल्लो आहा कितें तरी बरें काम करपाक. आनी गिरीश चोडणकर हॅज नो रायट टू क्रिटिसायज हिम. तेणें मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शनाचेर उलयला, रिजनल प्लॅनाचेर उलयला. ही हॅज क्रिटिसायज आवर गव्हर्मेंट. रिजनल प्लॅन वील कम आवट जो तर गिरीश चोडणकराक कितें काम आहा रिजनल प्लॅनाचेर गोंयचें बरेंपण करपाक जाल्यार ही इज वेलकम. ही कॅन गीव हीज सजेशन. आवर TCP मिनिस्टर इज देर, विजय सरदेसाय इज देर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज देर. वी वील टेक ऑल MLAs इन कॉन्फिडन्स, ऑल 40 MLAs, वेन द रिजनल प्लॅन इज बींग वील कम आवट इन द टायम विच इज वीच वी वील कॉमन मिनिमम प्रोग्रामाचेर ते आसतलेच. सो वॉट एवर इज रिक्वायर्ड फॉर द स्टेट ऑफ गोवा एंड द कोलिशन पार्टनर्स जे आयज आमच्या वांगडा आहा, जे कितें बरें करपाक जाय गोंयांत तितलें बरें करपाक हो सरकार आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो बाबू मनोहर पर्रीकरान फुडाकार घेतलेलो आहा. गिरीश चोडणकरान इतली काळजी घेवची न्हू की वी आर गोईंग इन रॉंग डायरेक्शन. गो TV खातीर रविंद्र दळवी.